Aici disa te va carca de pia, aici disa te va, aici disa te va carca de pia, salia ta cea usuara. Aici disa te va, aici disa te va, aici disa te va, salia ta cea usuara. Sol, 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 ta cea usuara. Sol, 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 ta cea usuara. Sol, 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 ta cea usuara. Salia ta cea usuara. Sol, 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 ta cea. Sol, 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 ta cea usuara. Sol, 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 ta cea usuara. Salia ta cea usuara. Aici disa te va, aici disa te va, aici disa te va. हास्य ताच्या उस्वाडात एकामेकाचे तोंड पडया आणि सगळे एकामेकाक आयच्या दिसा आमी देवाकार दिवया आणि ताच्या उस्वाडान चलया. तयार आसात? आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक चलया ताच्या उस्वाडान. सन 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 ताच्या, सन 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 ताच्या, सन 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 ताच्या उस्वाडान चलया ताच्या. आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक कार्का दिवया. हास्य ताच्या उस्वाडान एकामेकाक पळोवन हा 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 ताच्या उस्वाडान सगळी बोटल्यान ऐका ना मोगाचेनो. हा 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 ताच्या उस्वाडान हास्य ताच्या. आमी रोडटा तेन्ना देवसार लागीं आमी हांसता तेन्ना देवसार पळोवन वेता. मंगळ पावनांनी मेळो आमी वटल्यान हांसता तेन्ना आमी सण आनी सण सोम्याच्या आनंदान करता. हो विश्वास दवरून सगळीं जाता तितल्या वटल्यान हा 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 ताच्या. ऐका ना ताच्या उस्वाडान हा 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 ताच्या उस्वाडान हास्य ताच्या उस्वाडान. आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक बसया ताच्या उस्वाडान. सगळी बसा, सगळी बसा. आयच्या दिसा देवाक कार्का दिवया. आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक मुठया ताच्या उस्वाडान. बस बस ताच्या उस्वाडान. बस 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 ताच्या उस्वाडान मुठया ताच्या उस्वाडान. सगळी सांगाता बस बस उठ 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 ताच्या उस्वाडान. बस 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 ताच्या उस्वाडान मुठया ताच्या
आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक नास्या ताच्या उसवाडान सगळी नाचोन नाच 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 ताच्या उसवाडान नाच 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 ताच्या नाच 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 ताच्या उसवाडान नास्या ताच्या नाच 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 ताच्या उसवाडान नाच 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 ताच्या उसवाडान नाच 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 ताच्या उसवाडान नास्या ताच्या उसवाडान आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक मुडया ताच्या उसवाडान आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक मुडया ताच्या उसवाडान सगळी आमी उडोन ताच्या उसवाडान ताच्या उसवाडान ताच्या उसवाडान मुडया ताच्या उसवाडान सगळी वयर ताच्या उसवाडान ताच्या उसवाडान ताच्या उसवाडान मुडया ताच्या आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक गा दिव्या, आयच्या दिसा देवाक गा दिव्या सल्या ताच्या उसवाडान आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक गा दिव्या सल्या ताच्या उसवाडान सन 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 ताच्या सन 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 ताच्या उसवाडान सन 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 ताच्या उसवाडान सल्या ताच्या उसवाडान सन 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 ताच्या उसवाडान सन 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 ताच्या उसवाडान सन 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 ताच्या उसवाडान सल्या ताच्या उसवाडान सन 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 ताच्या उसवाडान सन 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 ताच्या उसवाडान सन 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 ताच्या उसवाडान सल्या ताच्या उसवाडान बस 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 ताच्या उसवाडान उठ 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 ताच्या उसवाडान बस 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 ताच्या उसवाडान उठया ताच्या उसवाडान नाच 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 ताच्या नाच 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 ताच्या नाच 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 ताच्या उसवाडान नास्या ताच्या सगळी उडोन उड ताच्या उसवाडान उड ताच्या उसवाडान उड ताच्या उसवाडान उडया ताच्या सगळी हासोन हा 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 ताच्या उसवाडान हा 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 ताच्या उसवाडान हा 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 ताच्या उसवाडान हास्या ताच्या आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक गा दिव्या सल्या ताच्या उसवाडान आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक, आयच्या दिसा देवाक सल्या ताच्या उसवाडान सल्या ताच्या उसवाडान सल्या ताच्या उसवाडान हालेलुया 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 सगळी जाता तितल्या व्हडल्यान देवाची स्तुती करात भाव भयणांनो हालेलुया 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 सगळी तोंड उक्ती करून जाता तितल्या व्हडल्यान हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Jesu, Jesu. Jesu, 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 Jesu. Jesu, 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 Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tamanasthana वडले बोबे, वडा बोबे देवाची स्तुती करा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Aici disa deva corga divia. Aici disa deva. Aici disa deva. Saliatacha. Saliatacha. Saliatacha usvarda. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्यानु जायती पावडी आमकां भिरांत आसता. आमी मेल्या उपरांत खंय वेतले. थोड्यांक दुबाव येता. हांव मेल्या उपरांत स्वर्गार वेतलो वो एम कोणान वेतलो. हांव स्वर्गार वेतलो वो एम कोणान वेतलो हाची खात्री देव. दुसरें ह्या संवसारांत तूं जियेता आसतना कसो तूं जियेताय ताचेर बी दवरलेलें आसा. पवित्र पुस्तकांत हाची जायतीं उदाहरणां मेळटात. एक म्हणल्यार लूक चॅप्टर 16 वर्स 19 to 31. लुकाचें शुभवर्तमान 16वा अवेसूर वडी 19:30-1 हे वाचून पळय. कशे भाशेन एक मनीस स्वर्गार आनी एक मनीस इफेर्नान ओएम कोणान वेता. बारीकसाणेन आमी नियाळीत करीत जाल्यार आमकां 2 भाशेची पातकां मेळटात. एक पातोक आमी करता, दुसरें पातोक आमी करिना. पवित्र सभा शिकयता ते भाशेन the sin of commission and sin of omission. आमच्या दुसरे भाशेन आमी केलां देखून आमी भोगूंक जाय. हे आमी करूंक ना देखून आमी भोगूंक जाय. हांगासर हे 2 भाशेचे मनीस मेळटात. आनी ते मनीस एक ग्रेस मनीस आनी एक गरीब मनीस. ग्रेस मनशाचें नांवूय म्हणल्यार ग्रेस्काय. The rich man is rich. गरीब मनशाक नांव आसलें. कितें नांव ताचें? गरीब मनशाचें नांव लाजार. लाजार हिब्रू भाशेन इलिजार, गॉड्स हेल्प. सर्वेस्पोर म्हजो आदार. गरीब मनशाचो आदार म्हणल्यार सर्वेस्पोर. ग्रेस मनशाचो आदार कोण गाय? ताची ग्रेस काय. ताका नांव नासलें पूण आमच्यांनी ताका नांव दवरुया. ताचें नांव ग्रेस काय. बाबडीनो, दुसरें ह्या दोनी मनशां भितरलें अंतर म्हणल्यार एक ग्रेस मनीस आसलो तो भलायकेन बरो आसलो. रिच मॅन व हेल्दी. दुसरो गरीब मनीस भलायकेन तितलो बरो नासलो पूण देवाची ताची भावात आसलो की देव म्हजो आदार म्हूण. ग्रेस मनीस सगळोच पोजळटालो. सगळेच वाटांनी सगळे वाटेन तो पोजळटालो जाल्यार गरीब मनीस सगळेच वाटांनी हारलेलो आनी जिवितान सांडलेलो. पयलें ग्रेस मनशाची ग्रेसकाय, दुसरें ताचें वडपण म्हणल्यार ताची भलायकी आनी तिसरें ताची सगळी संपत्ती हें ताची कुशालकाय. गरीब मनशाचें नांव लाजार म्हळ्यार देव म्हजो आदार. दुसरें ग्रेस मनशा गरीब मनशा सवें कांयच ताचे लागीं नासलें. तिसरें हो घरदार नासलो असलो मनीस.
बाबळीनो ग्रेस मनशान एमकोणाक वचूंक कसलें पातक केलें काय? ह्या मनशाक गांवी चोरल्यो, हे मनशा सगळें कितें चोरलें नागयलो फटयलो असलें कांयच ताणें करूंक ना. परतें जाल्यार ताणें करूंक विसरलो ती म्हळ्यार आपली जबाबदारी. देवान ह्या मनशाक ग्रेसकाय दिल्ली. ही ग्रेसकाय घेवन ताच्यांनी सूर जोडूं येतालो. ही ग्रेसकाय घेवन ताच्यांनी देवाक मानवलो जावं येतालो. आमच्या कायद्या प्रमाणे नो क्रायम नो पेनल्टी. तुवें तर कांय खून करूंक ना जाल्यार तुका खास मेळूंक फावना. पूण हांगासर अशें कांय घडलें ना. ह्या मनशान कांय वायट करूंक ना तरी आसतना ताका एमकोणान वचचें पडलें. जायते फावटी आमी बी अशें चिंता, हांव बरो मनीस, हांवें कोणाक वायट करूंक ना. तरी आसतना तुवें आनी हांवें एमकोणान वचूंक पडटलें हातूंत दुबाव ना. मोगाचें न्हू, जायते फावटी आमकांय देवान ग्रेसकाय दिल्या. ग्रेसकाय वायट न्हय, ग्रेसकाय देवाची देणें. ग्रेसकाय घेवन आमच्यांनी खुशाल जावं येता आनी दुसऱ्यांकूय खुशाल करूं येता. ह्या ग्रेस मनशाची ग्रेसकाय ताणें सगळ्यांक दाखयली. पूण ग्रेसकाय ताणें गरिबाची सेवा करूंक वापरली ना. दुसरें ताच्या घरा लागीं हें सुणें कशी हो मनीस पडून आसतालो. आयज जाय जाणां ग्रेस्तांच्या घरांनी गेटीचेर एक असो बोर्ड आसता, बी अवेर ऑफ डॉग्स. सुण्या पासून चतूर राव. एका दिसाक हांव असो विजिटाक गेल्लो आनी भायर गेटी लागीं रावन जाय तो वेळ गेटीचेर मारता कित्याक ते गेटीचेर असो बोर्ड आसलो, बी अवेर ऑफ डॉग्स. आनी व्हडली गेट ती. आनी खरेंच हांव भियेलो तांगे जाय ती सुणीं आसात आसतली म्हूण, कित्याक हो बोर्डूय बी व्हडलो आसलो. कांय वेळान एक बायल आयली आनी तेणें म्हणलें, ये इतलो वेळ कित्याक रावलो फादर तूं? हांवें म्हणलें, तुमच्या सुण्यांक हांव भियेलो. आनी तेणें म्हणलें, फादर आमगेर सुणीं नात. मागीर हो बोर्ड कित्याक? ना फादर, कोणूय भितर सरत म्हूण आनी आमची ग्रेसकाय व्हरत म्हूण आमी हो बोर्ड घातला. बाबा न्हू, आमी आमची ग्रेसकाय सांबाळूंक व्हडले गेटी घालता. आमची ग्रेसकाय सांबाळूंक व्हडले बोर्ड घालता. पूण ग्रेसकाय घेवन आमच्यांनी सर्गार वचूंक जायना म्हूण हें आमी विसरता. बाबा ग्रेस मनशान आनी पातळ केलें तें बरें न्हेसलो. बरें न्हेसप वायट न्हय. बरें जेवलो, बरें जेवप वायट न्हय. बऱ्यो सायली केल्यो हें वायट न्हय. पूण हें सगळें हांव करतां कोणा खातीर? हांव न्हेसतां म्हजे खातीर, हांव जेवतां म्हजे खातीर, हांव म्हजी संपत्ती सगळ्यांक दाखयतां, पळयात हांव कोण तो. म्हजी पोजिसांव दाखयतां, म्हजें व्हडपण दाखयतां आनी हांवूच म्हजेच भितरी घुस्पत उत्तां. पावडीनो, जाय त्यो पाट्यो. आयज सांगा, फाल्यां थंय हें सगळें कोणा खातीर? कितलो लोक उपाशी आसा, कितलें जेवण खाण आमी पिड्यार करता. पावडीनो, आमच्या देशांत कितलोच लोक उपाशी आसा. पूण हांव ग्रेस म्हणटकूच हांवें म्हजी ग्रेसकाय सगळ्यांक दाखोवची अशी म्हजी आस. अशें आदले काळावेल्यो ह्यो कांय चाली रिती सांगतात. रोमकार खंय जेवण तयार करताले आनी तेच व्हडले मनीस जेवताले. कशे जेवताले खंय ते खंय पयले समज 20 डिशीज आसा जाल्यार 20 तरेकवार भाशेचें जेवण आसा जाल्यार पयले खंय 5 भाशेचें जेवण जेवताले. आनी जेवल्या उपरांत ते खंय वखारी काडटाले आनी पोतून जेवताले. वखारे काडटाले आनी पोतून जेवताले. जेयत रावताले आनी वखारे काडीत रावताले. पूण सगळें जेवपाचें सोडिनासले. बाबूनो, आयच्या काळार जायते जाणां आमी पिडेक सांपडटा. आदल्या काळार जेवण ना म्हूण पिडेक सांपडटाले.
आयच्या काळार जेवण चड जेवन आमी पिडेक सांपडटा आनी अशी आमची पिडाय बी केन्ना केन्ना आमी पिड्यार करता. बाबनो, क्रिस्तांव कशी आमकां उलोव. एका दिसाक देवाक आमी झोटी दिवंक जाय आमी मेल्या उपरांत. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 48, हांव भुकेलो तुमी म्हाका जेवंक दिलें, हांव वेगळो आसलो तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, हांव थानेलो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव एकसुरो वाटसुरो आसलो तुमी म्हाका बिराड दिलें. येयात तुमच्या दोनयाच्या सुखान वांटो घेयात. आनी देव आमकां म्हणटलो शाबास, शाबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. हें देवाक म्हणून दी आनी देवाच्या तोंडांतल्यान एक आयसाक उतरां भायर सरून दी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वाखाणी तुका देवा बापा, वाखाणी तुका जेजू क्रिस्ता, वाखाणी तुका पवित्र आत्म्या. बाबनो, आयज हांव आनी तूं धांवता. कोणा फाटल्यान धांवता आमी? आयज आमी सगळ्यांनी एक रेस सुरू केल्या. खंयची रेस ती? अदीक आनी अदीक पयशे एकठांय कर. मेक मोर मनी एंड यू वील बी मोर हॅपियस्ट पर्सन ऑन दीस अर्थ. चड पयशे एकठांय कर आनी सगळीं तुका देव कशी मानतली. थोड्यांक दिसता पैसा फेको तमाशा देखो. पयशे उडय आनी सगळो चमत्कार पळय. हे वाटेन तुमी आमी धांवता जाल्यार आमी पिशी. पयशां फाटल्यान तरी आमी धांवता, संवसारा फाटल्यान तरी आमी धांवता, मोजी फाटल्यान तरी आमी धांवता जाल्यार आमी पिशी. अशें बागून पावलो 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 9 अशें म्हणटा. जी पयशां फाटल्यान वेतात ती ताळणेर सांपडटात. ती पिसाट कशीं जातात आनी ती आपणाची निसंटण करतात. देखून म्हजे बाबा आनी म्हजे भयणी, पयशां फाटल्यान धांवनाकाय, गिरेस्तकाये फाटल्यान धांवनाकाय आनी तुजें पिशेपण दाखयनाकाय. जायत जाणां ही गिरेस्तकाय घेवन स्वर्गार वचूंक सोदतात. गिरेस्तकाय घेवन स्वर्गार वचूंक शकना. गिरेस्तकाय घेवन हे संवसारान कुशाल जिवीत जिवन दुसऱ्यांकूय जीव आमच्यांनी बाबणो सूर जोडूं येता. देखून लूक चॅप्टर 24 वर्स 26, Woe to you, those who are rich. हाय हाय तुमकां गिरेस्तकाये फाटल्यान धांवतल्यांक हाय हाय अशें देवाचें उतर म्हणटा. बाबनो, ग्रेस, गरीब, कुड्डी, मोनी, थोटी हे संवसारान आमी जल्मल्यान ती एकसाक सगळीं मरतलीं. This is a fact. A birth is fact, then our death is fact. पूण मेल्या उपरांत कितें जाता तें आमी पळोवया. मेल्या उपरांत लाजार मेलो. लाजार गरीब, लाजार जेव खावंक नासली, लाजार भलायकेनी बरो नासलो, तो मेलो. आनी खंय गेलो? लाजार मेलो आनी ताका देवदूतांनी आब्रामाच्या गोपान व्हरून दवरलो. अग्रेसी मनीस मेलो आनी ताका कितें केलो? ताका व्हेलो आनी पुरलो. पुरोप म्हणल्यार ताका पुरोप म्हणल्यार एमकोणान धाडलो. बावडीनो, कोण कुशाल आनी कोण दुखेस? लाजार आब्रामाच्या गोपान कुशाल आसलो, कुशाल आसलो. बावडीनो, ग्रेसाची कितें गाय? तो कुशाल नासलो. कित्याक अग्रेस मनीस हे संवसारान सगळे कुशालकायेच्या आनी मोजीच्या फाटल्यान भोंवतालो. देखून बाबडीनो ताका एमकोणान वयचें पडलें. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21, मातवाची शुभवर्तमान 6 वडी 21 अशें म्हणटा. तुजें काळीज आसा थंय, तुजी गिरेस्तकाय आसा थंय, तुजें काळीजूय आसा. द ट्रेजर ऑफ देर इज युअर हार्ट वील बी. म्हजें काळीज आनी मोन खंय आसा? फक्त गिरेस्तकायेचेर वो म्हज्या देवाचेर आसा. बाबडीनो, दुसरी मेल्या उपरांत तिसरी वस्त आमी मनान धरून फावो सासणाचे जिविता विशीं.
कितें सांगता सासणी जिवीत भावणो ग्रेस मनीस एम कोणान थंय वड पडना एम कोणान देवाची महिमा ना एम कोणान तुवें एक सुरो वाट सुरू जावन तुवें सासणेच्या उज्यान एक सुरो वेळ सारचो पडटलो एम कोणान जेता आसतना सगळे आटे विटे भोगचे पडटले हें आमकां पूर्णपणे दिसून येता बाबणो गरीब मनीस लाजार खंय पावलो लाजार जंय ताण आयलो थंय तो पावलो आमी सगळीं देवा कडल्यान आयल्या ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमी सगळीं देवाची पोतून पावूंक जाय हो आमचो हावीस आवर डेस्टिनी इज बॅक टू गॉड आमचो शेवट म्हणल्यार देवा सुशी पावप कित्याक देव आमचो उरूम आनी देव आमचो शेवट हें आमकां कुशालकाय आनी व्हडपण लाजार सगळोच मोहिमेन भरलो देवा सवे तो कुशाल देवा सांगता कुशाल पावडनो आमी देवा सवे कुशाल आसची गरज आसा ह्या संवसारांतली कुशालकाय 2 दिसांची ह्या संवसारांत जिवीत 2 दिसांची पूण हे संवसार रावून सासणेच्या जिविताक आमी पावची ही देवाची खुशी आनी ही खुशी जावं तुजी आनी म्हजी बी पावणीनो 2 मागणी उबारली 2 मागणी ह्या ग्रेस मनशान आब्रामाक केली पयले मागणे ते म्हणल्यार लाजराक म्हजी सरशी धाड लाजराक म्हजी सरशी धाड कित्याक ह्या तानीन ह्या उज्याच्या आगट्यान हांव लासतां इल्लें उदक घेवन लाजराक धाड अशी ह्या ग्रेस मनशान आब्रामाक विनंती केली आनी आब्रामान सांगलें आमच्यांनी तुमचेशी येवंक जायना आनी तुमच्यांनी आमचेशी येवंक जायना पावणो हो तो स्वर्ग आनीक एमकोण हाचे भितर हें व्हडलें पाताळ आसा कोणाच्यान आंगातावन थंय वचूंक जायना आनी थंय तावन हांगा येवंक जायना पूण ह्या संवसारांत आसतना आमच्यांनी हें पाताळ वाटावं येता ह्या संवसारांत आसतना आमची वाट बोलूं येता आनी सर्गीचे वाटेर आमची पावलां मारूंक देव आमकां उलो करता मोगाचें न्हू आयज हें पाताळ जी वाट हांवें दवरल्या ती वाट बदलूंक म्हज्यान कितें करूं येता थोडो वेळ नियाळ कर हांव मेल्या उपरांत खंय वचूंक सोदतां हांव मेल्या उपरांत कितें व्हरूंक सोदतां हे संवसारांत येता आसतना हांवें आनी तुवें कितें हाडलां हें सगळें देवाचें आमच्या जिविताचो स्वास आवयच्या कुसव्यान सुरू जालो तो एक दिसाक सोंपतलो म्हजे लागीं आसा तें सगळें देवाचें हें घेवन हांवें तो सोर जोडलो ना हें घेवन म्हज्या भावा भयणांची हांवें सेवा चाकरी केली ना जाल्यार हांवें कांयच करूंक ना सोर शेवटी ही ग्रेसकाय आनी दावन दवलूत घेवन ही भलायकी घेवन हांवें म्हजो ओत्मय बाळलो ना सांबाळलो ना जाल्यार मनशाक कसलो फायदो मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 26 आख्खो संवसार तुवें जोडलो आनी तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशा तुका कसलो फायदो कितें तुका मेळूं येता ह्या जिवितांत कांयच ना दुसरें मागणें ह्या ग्रेस मनशान एमकोणा रावून आपल्या ह्या आब्रामाक केलें तें म्हणल्यार आब्रामाक वतून संवसारांत धाड कित्याक संवसारांत धाड म्हाका आनी भाव आसात ताका हुस्को आसा हांव हे एमकोणान लासतां तशें नाका म्हजे भावूय बी हे एमकोणान आयिल्ले आनी आब्राम ताका सांगता तांकां प्रवादी आसात आनीक हो ग्रेस मनीस सांगता ते तांचे आयकोनात मेल्ल्यांतलो कोणूय एकटो जिवोन जाय जाल्यार ताचे ते आयकतले आनी आब्राम सांगता ना तांचेय बी तें आयकुचें ना देखून म्हजे बाबा आयज देवा उतर तुज्या आनी म्हज्या कानार पडटा देवा उतर घे देवा उतर मानून घे सान फ्रांसीस शावेर
संवसारा फाटल्यान धांवपी. संवसार म्हजो आनी हांव ह्या संवसाराचो. ह्या संवसारांतली मोज म्हजी, ह्या संवसारांतली पातक म्हजें, ह्या संवसारांत काळोख आनी गार्बेज सगळें म्हजें, अशें तो चिंता. आनी अशे वेळार देवाचें उतर ताका मेळटा आनी देवाचें उतर मानून घेता. सान इग्निशे लॉयला वरवीं आनी तो जिवीत बदलता. आनी जिवीत बदलून एक व्हड सांत आनी एक व्हडलो मिशनार असो भारतांत पोजळटा. म्हजे बाबा, हें कोण आसा हें सोद. हें कोण आसा हें सोद. आमची निमाणी झडटी जातली हें बी सोद. आमी स्वर्गार पावूंक जाय हें बी सोद. हें सोद मानून घे. हें सोद मानून घे आनी तुजी वाट बदल. तुजी वाट बदल आनी परतून देवाची ये. संवसाराचे वाटेन तूं धांवताय, देवाचे वाटेन धांवूंक प्रयत्न कर. जें देवान दिलां तें देवाचे उरते मोहिमे खातीर. तुका दिलां तें तुजेच खातीर न्हय. देवान आमकां दिलां कितें तें जावं. सगळे गूण देवाचे रास बांदून हाड. हे गूण घे आनी सूर जोडूंक भावा भयणाची सेवेक आयजूच लाग. कित्याक दान, दौलत, ग्रेस्काय देवाचें देणें. दान, दौलत देवाचें देणें. देखून म्हजे बाबा, पिशेपण सोड. पिशेपण सोड. जशें लूक चॅप्टर 12:20 हांगासर एक मनीस मेळटा. ताची जायती दौलत, जायती ग्रेस्काय वाडटा आनी ती ग्रेस्काय पळोवन तो चिंतनांनी बुडटा. कितें करतलो? हांव म्हजे कोडे ल्हान आसात ते व्हड करतलो आनी तातूंत सगळें भरून दवरतलो आनी आनीक भरून दवरतलो. आनीक तो खुशाल जाता. हें सगळें भरल्या उपरांत, हें सगळें एकठांयल्या उपरांत तो खुशाल जाता. आनी देव ताका अशें सांगता, आरे पिशा, आयज राती तुजो आत्मो मागचो आसा. आयज राती तुजो आत्मो मागचो आसा. हें सगळें तयार करून दवरलां तें कोणाक? म्हजे बाबा आनी म्हजे भयणी, हें सगळें तयार करून दवरलां तें हांवें कोणाक? ह्या मनशाच्यान ही सगळी गिरेस्तकाय घेवन 2 वस्तू करूं येताल्यो. आपणाक फावो तें दवरूं येतालें. आपणाक फावो तें दवरूं येतालें. उरलेलें ताच्यांनी गरिबांक दान करूं येतालें. आनीक तोय खुशाल आनी दुसरोय खुशाल. आमची कोंकणी भाशेन अशें म्हणटात, वांटून खालें जाल्यार पोट भरता. वांटून खालें जाल्यार पोट भरता. आनी एकटोच खावशी ताका अजीण उरता. इनडायजेशन, ताका तें पचना. देखून बाबा, म्हजे भयणी, आयज एक निच्यो कर. निच्यो कर. खंयच्याय घरान हांव आसूं, खंयच्याय सुवातेर हांव आसूं, खंयच्या मनशा मदें हांव आसूं, म्हजे लागीं आसा तें वांटतलो. देवान म्हाका जाणवाय दिल्या, ही जाणवाय वाड. देवान म्हाका कोणाक बरें मार्गदर्शन करूंक गूण दिला, मार्गदर्शन कर. देवान म्हज्या घरान आनी म्हज्या वावरान म्हाका सगळोच पळजोडीत केला, भियेनाका. देवान दिल्लें देवाची मोहिमेक उजार कर. जशें परतून उदगास करता हांव, तो म्हणल्यार जॉब चॅप्टर 1:21. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो विंगडो हांव आयिल्लो आनी विंगडो हांव वेतलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो विंगडो हांव आयिल्लो, विंगडो हांव वेतलो. देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवा तुजें नांव व्हड जावं. देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवा तुजें नांव व्हड जावं. तूं गिरेस्त आसूं, तूं गरीब आसूं, सदांच देवा बरोबर जिये, खुशाल जिये आनी तुका दिल्ल्या देण्या वरवीं, तुका दिल्ल्या गुणा वरवीं सूर जोडूंक एक एक पावल फुडें मार. एक एक पावल फुडें मार. आशेन भरूं नाकाय, आशे फाटल्यान धांवूं नाकाय. आनी अदीक गिरेस्त जावन हांव अदीक वर्सां जियेतलो म्हूण चिंतूं नाकाय. बाबनो, आमच्या जनवरां आमी म्हणटा तांची नदर मारुया. समज वागान तर हरण मारलें, वाग कितें करतलो? वाग आपणाक जाय तें खातलो आनी वेतलो.
उपरांत वाघ गेल्या उपरांत दुसरे कोले येतले, दुसरी धाकटी धाकटी जनावरां येतलीं आनी ती सगळीं खावन खुशाल जातलीं. हे वाघाचे बदलेक हे वाघान मारले हरण मनशान मारल्यार मनीस कितें करतलो? हें सगळें कोणाक कळनासतना व्हरून फ्रिजीन भरून कुसोवन आनी कुसोवन आनी कुसोवन खायत रावतलो. हांगासर एकटो मनीस खुशाल जालो, थंयसर सगळीं जनावरां खुशाल जालीं. आयज ग्रेस्काय आयज आमचे लागीं दिल्लें तें वाण आमी एकामेकाक वांटना तेन्ना सगळीं खुशाल जातात. सगळीं खुशाल जाता तेन्ना तुवें बी खुशाल जाता. तुवें बी अदीक भितरल्यान एक 8वी सर्सो संतोश तुजे भितर येता. देखून बाबा आनी भयणी दी आनी तुवें घेतलो, दी आनी तुवें घेतलो. हें करूंक तो देव आमकां आशिर्वादान भरूं, तो देव आमची मनां उजवाडूं. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधन करिया धन्य देवा नमन करिया ताच्या नावा हरसियांची दारा तो पवित्र देव रायं सोळाय आराधन करिया धन्य देवा नमन करिया ताच्या नावा हरसियांची सडवण दारा तो पवित्र देव रायं सोळाय आराधन करिया धन्य देवा नमन करिया ताच्या नावा हरसियांची सडवण दारा तो पवित्र देव रायं सोळाय हालेलुया हालेलुया
सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान कुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात संतोषाची गितां गावून ताचे दर्शन घेवंक या सर्वेस्पर आमचो देव म्हूण मनान दवरात ताणेंच आमकां रोचल्यान ताचे आदीन आमी आसा ताची परसां आमी ताच्यो हिणांतल्यो शेळयो आमी आर्गां दिवन ताचे दारवटे उतरून काडत ताका वाखाणून ताच्या मंदिरान भितर सरात दिनवासीच्या उल्हासांनी ताच्या नांवाची किर्ती गाजुया सर ईश्वर कितलो बरो ताचो मायमोग सासणांक तोखता पिणकेचे पिणकेक तो सदांच विस्वाशी हो तो देव आमचे मदीं ह्या व्हडण्याच्या रुपान आसा सगळ्या कारसंतां सगळ्या मोनांतान ताका बुजुया ताचे मुखार सासणांगी पडुया ताका आर्गां ताका वाखणी ताका दिनवास आतां आनी सदांकाळ आमेन. देव काकुदीचो समदीर देव काकुदीचो सागोर तो पातकाची दूख धरून ताच्या दारार माततल्यांक सगळ्यांक ताचें दार उक्ते अशें जुवांची पयली चीट 1 John chapter 1 verse 9 आमकां अशें म्हणटा तुमी खरेंच पातकाची दूख धरशी जाल्यार तो देव विस्वासी तो आमची सगळीं पातकां बुक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतली सगळ्या मेळेपणांतली मनान काळजान कुडीन आत्म्यान उतरांनी कोरण्यांनी चिंतनांनी जो मेळसाण जे खोटेपण जो काळोख म्हज्या जिवितान आसा ताची दूख धरशी जाल्यार तो म्हाका बक्षिता तो म्हाका बागेवन करता हो तो देव हे वेळार काळजांतान दूख दवर ते चोरान दूख धरली तो चोर स्वर्गार पावलो त्या जाकिवान दूख धरली आनी आतांच्या हाताक हांवें कोणाक नागयला जाल्यार कोणाक फटयला जाल्यार 4 वांट्यांनी परतून दिता दूख धरली आनी जेजून म्हणलें आयज हे घराक थारण आयलें तो देव तुका आनी म्हाका तरण दिता बोगसणे माग. Bogus maka sumia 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 Bogus maka ham yek pati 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 काकलूत कर मुझी सोमिया काकलूत कर मुझी सोमिया काकलूत कर मुझी सोमिया काकलूत कर मुझी सोमिया
सर्वेस्परा सर्ग आनी संवसार दुनिया ही म्हजी पोरजेची काकुत तुजी काकुतीक ती आशेता तुजी दयेक ती आशेता पातकाची बोगसणी दी तुवें सोर म्हाका बोगशिलो म्हाका बोगसणे मेळ्ळे तुवें जर म्हाका नितळ केलो हांव नितळ जालो तुवें तर म्हाका बागेवनपण आनी देवीक जिवितान म्हाका वाडयलो हांव वाडत रावतलो काकूत कर काकूत कर काकूत कर काकलूत कर मुजी सोमिया काकलूत कर मुजी सोमिया काकलूत कर मुजी सोमिया काकलूत कर मुजी सोमिया काकलूत कर हांव एक पाकी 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 दया कर मुजी सोमिया दया कर मुजी सोमिया दया कर मुजी सोमिया दया कर मुजी सोमिया देव काकुसार ताणें म्हजी काकूत केल्या ताणें म्हजी दया केल्या ताका आर्गां ताका वाखाणी ताका दिनवास आतां आनी सदांकाळ तुका आर्गां जे काळजांतान देवाक आर्गांनी जे काळजांतान देवाकचे उपकार हाडूय देव बरो गॉड इज गूड ऑल द टायम ऑल हिज पीपल those who longing his mercy and grace he is faithful forever forever and ever माझे बाबा आणि माझी बहिणी देव सणा आमचे काळीज पावसला देव सणा आमच्या जिवितान कसलो कसलो काळो भितर सरला तो देव जाणा तुझ्या जिवितान कशी पिडा येवची आसा आयल्या आनी येतली तेय देव जाणा बाबा तोर हे पिडेच्या वेळार हे कोश्टांच्या वेळार एकसुऱ्या वेळार भियेनाका देव आमचो किल्लो देव आमची घडप देव आमचो बरवसो देव आमचो धीर आधार कोण नासल्यांक तो एकटोच सांगात म्हजे बाबा आनी म्हजी भयणी जशें सामेलाच्या पयल्या पुस्तकान सामेल चॅप्टर 16 वर्स 7 हांगासर देव मनशाची काळजां पळयता मनीस मनशाचें तोंड पळोवन काम करता पण देव मनशाचें काळीज मनशाचें मन मनशाचें भितरल्यान पळयता देव मनशाचें मन पळोवन मनशाक धन दिता म्हजे बाबा म्हजी भयणी म्हजी इश्टा म्हजे तरणाट्या बाबा भियेनाका सर्वीस ना शिकोंक जायना घडी ल्हान व्हड पातकाक लागून म्हज्या जिवितान वयर सरूंक जायना घडी म्हजो पूत म्हजें आयकना म्हजी धूव म्हजें आयकना घडी म्हजो घरकार दुसऱ्या फाटल्यान वेता घडी म्हजी घरकान दुसऱ्या फाटल्यान वेता घडी अशीं जायतीं दुखां तूं घडयताय जायते दुखान तूं बुडलेलो आसाय
बरी तुका दिसत सगळीं तुजी दुखां देव विसरला म्हूण ना. देव तुजी दुखां विसरना. देव ही तुजी दुखां एकठांय करता. बुक ऑफ साम 42:3 सत्रांचे पुस्तक 42:3 देव एकठांय करून ताचे भांगार ताचे रुपे करून तुज्या गोंगटे घालूंक सोदता, तुका दिवंक सोदता. पूण आयज बाबातोर सोम्याची बाबातोर तुज्या बाबाताक उण्या बाबाताक आदार माग. देव तुका आदार दिवंक सोदता. देव तुका कुरपेन भरूंक सोदता. तुज्या उण्या बाबाताक आदार माग. जे पातोक रोड जितलो तूं पातकां रडटा तितलो तूं नितळ जाता. जितलो तूं पातक सोडटा तितली तुजी भलायकी एकदम बरी उरता. हें पातक आमची भलायकी न्हू, आमचें मासूस न्हय, पूण आमची आडां लेगून सुकयता अशें देवाचें उतर सांगता. हें पातक आमची आडां लेगून सुकयता. बुक ऑफ साम 38:3 हे वेळार बोगसणें दी आनी बोगसणें घे. बोगसणें दी आनी बोगसणें घे. बोगसणें हें व्हडल्यांतलें व्हडलें बऱ्यांतलें बरें हें वखद दी आनी घे. आनी हे वेळार तूं देवाचें मंदीर देवाक भेटय. देव तुजो आसरो, देव तुजो बरवसो हे देवाक उलो कर. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो राखणदार, तूंच म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो राखणदार, तूंच म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. माझें नांव आसा वॉल्डराय डिसोजा. हांव सिंधुदुर्गासून आयला महाराष्ट्रात. ग्रेवंडा कॅथलीक. हांवें जायत्यो रिट्रीट केल्यात, जायते बरेपण पळयला. पहिली माझी रिट्रीट हय केरला जाली 2004 मध्ये. तेणे माझ्या जिवितांत जायते बरेपण आयले
म्हाका ड्रिंक्स असली गुटखा असले जायती संकटां म्हाजेर असली जायती विघ्नां म्हाज्या कुटुंबा वर असली तेजे हांवें जैत वेला ह्या कुटुंबा वरवीं आनी ह्या मागण्या वरवीं ह्या रिट्रीट वरवीं ह्या केरळ डिवायन सेंटर मुळे म्हाका जायतो फायदो मेळ्ळो आसा म्हाका तेणें परतून हे सातळे हांवें मागून घेतलेले जेजून म्हाका ते परतून दिले ह्या सातळ्यांक येवंक हांव 20 वर्सां जालीं जायती म्हाजी रिट्रीट भायर जाल्यो पूण म्हाका डिवायन सेंटर येवंक म्हाका चान्स मेळोंक ना पूण एक मोको दिलो म्हाका जेजून हो 6वो 7वो पास करूंक ह्या कंपाऊंड मध्ये डिवायन सेंटर मध्ये हे डिवायन सेंटर फर्स्ट आधुनीक आसा हय म्हाजी पयली रिट्रीट नंतर हांवें महाराष्ट्रांत जायत्यो रिट्रीट केल्यो पूण म्हाका डिवायन सेंटरान म्हाजो पयलो पांयार रचलो म्हाजें जीवन बदल्लें म्हाजी फॅमिली बदल्ली म्हाजे जायते अडखळे संकटां भ्रश्टाचार जायते हातान गुण घडलेले आसा पदवारपण वायट विचार जायती संकटां म्हाजेर तेणी जैत व्हरून म्हाका जायते बरेपण फावो केले आयज म्हाका पवित्र आत्म्यान भरलेलो आसा म्हाजे विचार बरे तर म्हाजे काल्पनिकची कामां म्हाजी जायती संकटां तेणे बरी केली म्हाजे प्रोग्राम म्हाजे घरांतले जायते प्रोग्राम अरी करून म्हाजे चेड्याचे काजार जे आसले जायती म्हाजी संकटां येयली जायते हांवें तेजे मात करून जेजून म्हाका आपल्या जिविता मागण्या वरवीं हांव वरासभर त्या मागण्यात रावलो आनी त्या मागण्या वरवीं म्हाका जायते म्हाज्या जिवितान म्हाजे ते काजार बरे भाशेन जाले आनी म्हाजे जिवितान जायती संकटां तेणी मात केल्ली आसा जायते म्हाका बरेपण दिल्लें आसा आनी ह्या डिवायन सेंटर मुळे म्हाका आज पवित्र आत्म्याचे खरे गुण कळ्ळे जायते विचार म्हाका सगळे रिट्रीट हांव करता पूण हय म्हाका पॉयंटान पॉयंट प्रत्येक वस्तूची म्हाका ठेच हय म्हाका कळटा आनी ती म्हाका परतून म्हाका मेळ्ळ्या आनी म्हाजें जिवीत तेणें बदल्लां आनी जेजे वरवीं म्हाका हांव नवें जिवीत नवी शक्ती भावार्थाचो मोगाचो एकोटाचो आनी एक भक्कम पांयाचो मनीस म्हणून हांव तुमचे कडेन आर्गान वंदन मेळटा आनी तुका म्हाजी तुमकां साक्ष दिता थँक्यू लॉर्ड थँक्यू जीजस प्रेज द जीजस